नमस्कार, तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत आसा. आमची महिला अध्यक्ष ममता मेमन, आमचे पुणेचे बायपोलचे कॅन्डिडेट हितेश नाईक आणि आमचे एक्स पंच गौतम नाईक. आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार काल खंय तरी लोकशायेची एक हत्या कशी जाली आणि हाचे मर्डरर जे आसा ती आसा भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आणि इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया. तुम्ही जाणा की फोंडेचो जो बायपोल जे कारण आशिल्ले दॅट वॉज ड्यू टू द डिमाइज ऑफ लेट श्री रवी नाईक, जे एक व्हडले लिडर आशिल्ले. पण आमी हे जाणा की फोंड्यान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आणि स्पेसिफिकली डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आणि बाब रवी नायकाचे तितले बरे जमान आशिल्ले. डॉक्टर प्रमोद सावंताचे कोण तरी वेगळे मनीस आशिल्ले फोंड्या जांकां तो प्रमोट करूंक सोदतालो आणि त्या खातीर फाटली 4 वर्सां तुम्ही पळयतात की कसलीच थंय कामां जावपाक दिली ना. आणि जर कामां जी जाताली ती एका वेगळ्याच मनशाच्या थ्रू जाताली. आणि जेन्ना रवी नाईक सरांचे निधन झाले आणि तिकेट दिवपाचो प्रश्न आयलो तेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंताक आणि भारतीय जनता पार्टीक रितेश नायकाक किंवा रॉय नायकाक तिकेट दिवपाची नाशिल्ली. तुम्ही जाणा की कितलेशेच म्हयने ताणें हे डिसिजन घेवपाक काढले. खूब ताणें ट्राय केले कशें अवॉइड करपाचें, पूण तें अवॉइड जालें ना. कित्याक तुम्ही जाणा की रवी नाईक सर जे आशिल्ले ते एक स्टेट लेवल लीडर आशिल्ले, एक बहुजन समाजाचे लीडर आशिल्ले. आणि जर तांणी जे डिसिजन घेवपाचे तांची इच्छा आशिल्ली की तांच्या चल्याक दिवचें न्ही म्हणून, जशें तर डिसिजन घेतिल्ले तांकां भंय आशिल्लो की तांकां सबंद गोंयान हाजो एक बॅकलॅश जातलो. सो त्या खातीर बिकॉज ऑफ पब्लीक प्रेशर आणि पॉलिटिकल प्रेशर तांणी लास्टाक बाब रितेश नायकाक कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केलो. पण करतकचूय तुम्ही पळयले कशें भारतीय जनता पार्टीक फोंडेचो सीट हरपाचो नाशिल्लो, पूण तांकां रितेश नायकूय जिकिल्लो नाका आशिल्लो. अशा परिस्थितीन ते आशिल्ले. आणि त्या खातीर हे षडयंत्र तांणी केलें बिकॉज तांकां आपली दोनूय बाजू हे करपाक मेळ्ळी की हे हरचेय ना आणि रितेश जिखचोय ना. अशें करपा खातीर हे षडयंत्र तांणी केलें इन कोलॅबोरेशन विथ द इलेक्शन कमिशन. तुम्ही ही सगळी क्रोनॉलॉजी पळयली जाल्यार साफ दिसता की इलेक्शन कमिशनान जेन्ना मार्चान डिक्लेअर केले, ऑलमोस्ट 6 मंथ्स जावच्या क्लोज टू 6 मंथ्स. खरें म्हळ्यार तांणी हे इलेक्शन तांकां सगळे खबर आसा असल्यो केसी कितलेदा बाकीच्या स्टेट्सांनी आयल्या वेर द रिमेनिंग टर्म ऑफ द एमएलए इज लेस देन 1 year. हे जाणा आसतना तांणी हे डिक्लेरेशन डिले केलें. हे मार्चान डिक्लेअर केलें, इलेक्शन एप्रिलान डिक्लेअर केलें, रिझल्ट मेन डिक्लेअर केलें टू कन्फर्म की जो निवडून येवपाचो आमदार ताका 1 वर्साचे कमी टाइम मेळटलो. सो हे षडयंत्र कशें केलें तांणी. आणि सगळे जाणा की जे पेटिशनर आसा ते बीजेपीचेच मनीस म्हणून इट इज व्हेरी क्लियर. आणि बाब गितेश नायक तुमकां हाचो एक पुरावो दितले, 2 पुरावे दितले that the petitioner were from the BJP and it was the intention of the government to make sure that this Ponda election gets cancelled. या पेटिशनान तुम्ही जर ऑर्डर पळयता, पहिली म्हळ्यार रिस्पॉन्डंट्स कोण आशिल्ले, पेटिशनरांनी कोणाचेर केस घाल्ली. एक आशिल्ली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया, एक आशिल्ली चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जे काल आल्तीन आमी मेळ्ळे, आणि तिसरे आशिल्ली गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. सो गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा वॉज द रिस्पॉन्डंट. पब्लिकली तांणी म्हणिल्ली की हे इलेक्शन जातले म्हणून, पूण कोर्टान कितें म्हळें जेन्ना हियरिंग जालें
तेन्ना गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाचो जो अडवोकेट आसता एजी एडवोकेट जनरल ही स्पोक इन फेवर ऑफ द पेटिशनर. ताणे हे पेटिशन ओपोज करूंक ना, ताणे सपोर्ट केलें. म्हणजे अशा केसीन, इतल्या इम्पॉर्टंट केसीन सरकारान एक रिटन एफिडेविट सुद्धा भितर घालेना, फक्त ओरल एक स्टेटमेंट केलो, दॅट टू इन फेवर ऑफ द पेटिशनर. सो हे पूर्ण षडयंत्र जे आसा that was created by the Bharatiya Janata Party only because they did not want Ritesh Naik to be the next MLA of Ponda, nor did they want to lose the Ponda election, which they were like that was likely to happen. So दोनही गोष्टी जावच्यो न्ही म्हणून हे षडयंत्र करून ताणे इलेक्शनच कॅन्सल करून उडयलें. हाजो इफेक्ट कोण कोणाचेर जालो? तुम्ही तुमची पॉलिटिकल षडयंत्र करात, पण आज फोंडेकाराचेर हो अन्याय जाल्लो आसा. ऑक्टोबर 2025 ते आता मार्च 2027 पर्यंत तांचे कडेन आमदार ना. तांणी कोणाकडे वचपाचे? हे 14-15 म्हयने जे आसा, जे फाटले 6 म्हयने काय काम जावना आनी फुडले 8 म्हयने कसले काम जावपाची शक्यता ना. तांणी कोणाकडे वचपाचे? सो आमी आम आदमी पार्टी तर्फे सगळ्या फोंडेकारांक सांगूंक सोदता की आमी तुमच्या बरोबर आसतले आनी फुडले 8 म्हयने आमी ह्या सरकाराच्या फाटल्यान लागतले. आज तुम्ही पळयले की जेन्ना इलेक्शनाचो मॅनिफेस्टो भारतीय जनता पार्टीन घराघरांत पावयल्लो, ताचेर कसले मुद्दे? आमी तुमकां उदक सारखे दितले, आमी तुमचे रस्ते सारखे करतले, आमी तुमकां हॉस्पिटलां सारखे करून दितले. अरे फाटले 14 वर्सां तुमचे सरकार आसा गोंयांत. 14 वर्सांनंतर सुद्धा तुम्ही फोंडेकारांक सांगता की आम्ही उदक दितले, रस्ते सारखे करतले, हॉस्पिटलां दितले, आणि फुडले 8 म्हयने सुद्धा आम्ही तुम्ही करचे ना ते आम्ही जाणा. पण आम्ही फोंडेकारांक आश्वासन दिता आम आदमी पार्टी तर्फे दॅट वी आर देअर फॉर यू. तुम्ही जे आमकां मोग आणि जो प्रतिसाद दिलो फाटले इतले म्हयने, आणि स्पेशली फाटले जे कॅम्पेनिंगा वेळार जे आठवड्यांनी इतले आम्ही कॅम्पेनिंग केलें, ते आम्ही विसरचे ना केन्नाच. वी विल वर्क हार्ड फॉर यू. आणि जी आश्वासना ह्या फटीन भारतीय जनता पार्टी सरकारान तुमकां केल्ली आसा, ती आम्ही ह्या सरकाराच्या फाटल्यान रावन ही कंप्लीट करून घेतले, हे तुमकां आम्ही आश्वासन दिता. तशेंच गोंयकारांक आम्ही सावध करूंक सोदता की जशें हांवें स्टार्टिंगाकूच म्हणलें, डेमोक्रेसी हॅज बीन मर्डर्ड. लोकशाहीची हत्या केल्या ह्या भारतीय जनता पार्टी. ह्या पार्टीक आता सरकारांच्या देंवोवपाची जबाबदारी सगळ्या गोंयकारांचेर आसा. हे आमी गोंयकारा कडेन अपील करता. आणि 2027 मागता की हे जे सरकार जे कामूय करिना आणि फक्त राजकीय षडयंत्र करून लोकशाहीची हत्या करता, हांकां घरा बसोवपाचो टायम आयिल्लो आसा. हांव मागता आमचे कॅन्डिडेट बाब गितेश नायकाक फुडले उलोवंक. तुमकां सगळ्यांनी काल इलेक्शन कॅन्सल जालें तें आयकून फोंडेकारांक सारको ब्लॅक डे कसो दिसलो. कारण कशें आसा, आमी जी मेहनत केल्ली, इतकी मेहनत केली की लोकांनी आमकां भरपूर प्रतिसाद दिलो त्या गोष्टीचेर. आमी जे लोकांक कमिटमेंट दिले ती गेल्या 14 वर्सांत जे सरकारान आमच्या फोंड्यां आमदार आशिल्ले जावं आमचो मिनिस्टर आशिल्ले फोंड्यां, त्या आमदारांनी गेल्ल्या 14 वर्सांत फोंड्याक निग्लेक्ट केले. म्हणून सगळ्यात व्हडली गोष्ट निग्लेक्ट केली ती तांच्यांनी जी आयडी हॉस्पिटल केलें, जे आयज सगळ्यांत चड व्हडलें गरजेचें आसा फोंडेकारांक लागून. कारण कशें आसा, फोंड्यांत जर कितेंय जर प्रकरण घडलें, कोणाकूय जर त्रास जालो कितें जिवाक, जाल्यार फोंड्यांत तो आयज ट्रिटमेंट मेळना जाला. कितेंय जर जालें जाल्यार आमी आयडीन जर गेले जाल्यार एक 100 रुपयाची पावती मेळटा, आनी ती पावती घेवन आमकां जीएमसीन धांवून येवचें पडटा. त्या जीएमसीन येता आसतना जीएमसी आयज लागीं उरलेलें ना आनी ट्राफीक कंजेशनूय चड जाल्लें आसा. अरावंड 35 किलोमिटर्स आमकां ट्रॅव्हल करचें पडटा फोंडेच्यान. येता आसतना कितेंय घात घडूं शकता पेशंटाक, ताका जबाबदार कोण? हें चिंतलें ना केन्नाच सरकारान. तांच्यांनी जर तें चिंतलेलें जाल्यार तांकां ती गोश्ट व्हडली नाशिल्ली की ते प्रॉपर युटिलायज करून तेंचे पावर युटिलायज करून ते हॉस्पिटल चॅनलायज करून थंय फूल स्विंग फॅसिलिटी दिवपाक.
आयज पर्यंत थंय स्पेशलिस्ट दोतोर येयल्ले ना. जे दोतोर थंय आसा तांकां प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा आयज. तांकां सुद्दां मनान दिसता की आमी आयज हांगा दोतोर आसा ते आयज लोकांच्या सेवेक आमी पावना म्हणून. कारण थंय आयज पर्यंत कसली मशिनां आयिल्ली ना, MRI आयिल्ले ना. इवन थंय रेडिओलॉजी मशीन हाडून दवरलेलें आसा पण आयज पर्यंत रेडिओलॉजिस्ट अपॉइंट केल्लो ना. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार थंय ब्लड बँक आयज पर्यंत ना. ही सगळ्यात व्हडली दुखाची गोष्ट. कारण रगत सुद्दां जर जाय आमकां जाल्यार आमकां GMCन घेवन परत्या ID हॉस्पिटलांत व्हरचें पडटा. हो काळ आयज फोंडेकारांचेर आसा. आयज फोंडेकारांक सगळ्यांक खबर आसा आनी सगळ्यांनी ते निश्चय केल्लोच की ह्या इलेक्शन जे कॅन्सल जालें, बायपोल इलेक्शन जे कॅन्सल जालें, त्या बायपोल इलेक्शनाक मात BJP वांगडा रावचें ना म्हणून आनी ना काँग्रेसी वांगडा रावचें ना म्हणून. कारण कशें आसा, काँग्रेसीन जर आमदार जितून येयले जाल्यार तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा गोंयच्या लोकांक की ते इलेक्शन लढल्या नंतर जिखल्या नंतर ते रोखडेच BJPन उडी मारतात. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार BJP कितें करतात की जे आमदाराक तुमी भितर घेतात पूण तुमी लोकांचें मन दुखयतात, तुमी लोकां वांगडा खेळटात. कारण कशें आसा, लोक एक चिन्ह पळोवन मत करतात, एक विचार घेवन मत करतात. त्या विचाराचो तुमी धज्या उडयल्ले भशेन करतात. त्या आमदाराक तुमी आयज BJPन घेता, तुमी खंयच्या BJPच्या तत्वाचेर घेता हें आयज लोकांक समजून येना जालां. कारण कशें आशिल्लें, पर्रीकर बाई जेन्ना लिडर हांगा आशिल्ले ते एक व्हडले नेते, ताका गोंयांत भरपूर मान आशिल्लो आनी तेंचे लिडरशीप म्हाकाय आवडटली. ते तत्व आयज उरलें ना. काल सुद्दां उत्पल पर्रीकरान जेन्ना म्हटलें आपल्या स्पिचीन की जी रिक्तेशाक तिकेट दिली ती तुमी ताका कित्याक लागून दिली, आनी आपल्याक जेन्ना पर्रीकर बाई गेले, हे जग सोडून गेले, तेन्ना तुमी आपल्याक कित्याक तिकेट दिली ना, तेन्ना तुमकां लिगसी म्हणून समजूं ना काय म्हणून जी आयज समजता. पूण म्हाका अशें म्हणून दिसता BJPक एक्चुअली रितेशाक तिकेट दिवपाची नाशिल्ली. जशें आतां वाल्मिकी सरान तुमकां म्हटलें, BJPक तिकेट दिवपाची नाशिल्ली, पूण फोंड्या हो वाठार जो आसा हो चड बहुजन समाजाचो आसा, भंडारी समाजाचो आसा. आनी ही तिकेट तर आयज रितेशाक तर दिवूं नाशिल्ली जाल्यार थंय आयज व्हडलो बोवाळ जाता आशिल्लो. आनी त्या बोवाळाक लागून BJP फुडले 2027 सामकीच भायर पडटा आशिल्ली. सो त्या गोष्टीक लागून तांणी रितेशाक दिली. ती एक्चुअली तिकेट तांच्यांनी प्लॅन केल्ली ती अपूर्व दलव्याक. कारण जें कितें कामां फाटल्या दिसांनी घडलीं, जी कितें पार्टी मार्फत जी कामां जालीं ती सगळी अपूर्वाच्या हातांच्यान जाली. पूण जेन्ना अपूर्वाक दिसलें की आपल्याक ही तिकेट मेळना तेन्ना एक तेणें शर्यत खेळ्ळें अशें लोक आयज उलोवपाक लागल्या. तें कशें तें म्हटल्यार तुमकां दाखयता हो एक एविडन्स. प्रितम हरमलकर हो अपूर्वाचो मनीस, भाजपाचो मनीस. जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जाता आनी तो पेटिशन फायल करता कॅन्सल कर म्हणून, जाल्यार हेजो हेतू कितें आशिल्लो हें आयज तुमी लोकांक समजून दियात. हें आयज लोकांक कळपाक जाय की हो प्रितम हरमलकर जो तुमचो BJPचो मनीस, तुमी इलेक्शन डिक्लेअर करता, तुमी इलेक्शन डिक्लेअर केल्या नंतर प्रितम पेटिशन फायल करता हायकोर्टान आनी ताका निकाल लागता की आनी तेजे जजमेंट येता की इलेक्शन कॅन्सल म्हणून. सो हें कितें तुमी तें घडोवन दवरलेलें आशिल्लें काय कितें हें लोकांक तुमी आयज सांगपाची गरज आसा. तशेंच दुसरी गोष्ट म्हटल्यार काल दीपक बाबान आपली स्पीच दिली. जेन्ना रिपोर्टर बाबान तांकां विचारलें की हो प्रितम हरमलकर जो आसा तो कोणाचो मनीस काय म्हणून, BJPचो काय ना म्हणून, ताणें सुद्दां म्हटलें की हांव BJPचो मनीस म्हणून. सो हें तुमकां कळपाक जाय की BJP कशें इलेक्शन रद्द जालें आनी इलेक्शन रद्द जावपा लागून तांच्यांनी कितें कितें केलें हें सगळ्या लोकांक आयज कळपाक जाय. कारण कशें आसा, तुमी लोकां वांगडा खेळूं नाका. करपाचें तर तुमकां इलेक्शन रद्द आशिल्लें करपाचें आशिल्लें जाल्यार जेन्ना नोटिफिकेशन तुमी काडलें तेन्ना रद्द जावपाक जाय आशिल्लें.
कारण नागपूर सुद्धा एक जजमेंट पास जाल्लो आसा आनी नागपुराक सुद्धा एक इलेक्शन रद्द जाल्लें आसा. पूण हे अशें जें जालें, 2 तारखेक ऑर्डर रिझर्व दवरली, 2 तारखेच्यान 8 तारीख पर्यंत ओगी रावले आनी ओगी रावतकच 8 तारखेक फाल्यां जेन्ना एक थोडीशी वरां उरलेली इलेक्शनाक लागून तेन्ना हो जजमेंट पास जाता आनी तुमी फोंडेकारांचें मन दुखयता. आमी फोंडेकारांनी एक उमेद धरलेली की फोंड्या एक आमदार मेळटलो म्हणून. तो खंयच्याय रुपान मेळूं आशिल्लो. हांव आयज हें म्हणना की तो हांव आसता आशिल्लो किंवा रितेश बाब आसतलो काय केतन बाब आसतलो तो, पूण एक आमदार मेळटा आशिल्लो. फोंडेकारांची जी कामां जी पेंडींग उरल्या, पयलींच 14 वर्सां फोंडेकारांनी त्रास काडलेलो आसा. त्या भायर आयज हे आतां उरले येता ते 6 म्हयने किंवा 8 म्हयने फुडलें इलेक्शन डिक्लेअर जाय पर्यंत फोंडेकारांनी कोणाचेर आदार दवरपाचो, फोंडेकारांनी कोणा कडेन आपली कामां घेवन वचपाची. जेन्ना फोंड्यान एक आमदार ना जाल्यार फोंडेकारांक हो व्हडलो त्रास हे लोकांक आयज पळोवन येयल्लें आसा. आनी लोकांनी आयज डिसिजन घेतलेलें सुद्दां आसा की फुडले फावटी तर अशें इतके तर हे तर अशेंच तर चलपाक लागलें जाल्यार आमी फुडले फावटी बीजेपीक सपोर्ट करचे ना म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार तुमकां सांगल्या, हांवें म्हाज्या कॅम्पेनिंगा टायमार जें कितें आमी कमीट केल्लें, जे आयडी हॉस्पिटलाचें आमी उलयल्ले की सरकार आमकां सपोर्ट करचो ना म्हणून, तर सरकार आमकां सपोर्ट करचो ना हें आमकां पूर्णपणे खात्री आसा. म्हणूनच आमी आमच्या प्रायवेट आमची पार्टी मार्फत आमी हें काम घडोवन हाडटले म्हणून 6 म्हयन्या भितर घडोवन हाडटले म्हणून आमी लोकांक आश्वासन दिल्लें आसा. त्या आश्वासनाचेर आमी खरे रावतले. आनी बीजेपी आमचो जो सीएम सर आसा, सीएम सरा कडल्यान सामकें कणकणीत हें काम आमी करून घेतलें ही तुमकां हांव आयज आश्वासन दितां. त्याच भायर जितकी आमी कामां जी कमीट केल्लीं आसा ती आमी उदक आसूं, सिवेज आसूं, जावं गटर आसूं, जावं रस्ते आसूं, जे आयज आमचे गव्हर्मेंट स्कूल्स आसा ते सुद्दां ती परिस्थिती ना की थंय एक बरें शिक्षण मेळ्ळे सारकें, थंय सुद्दां आमी चॅनलायज करतले म्हणून आमी उतर दिल्लें आसा. ते आमी उतराक आमच्या मान दवरून आमी ते उतरां पाळून आमी तें काम करून दितले. आनी हे जे सरकार आयज म्हणटा की आमी हे फुडल्या 6 म्हयन्या भितर हे कामां करून दाखयतले म्हणून, मेन ताणें म्हटलें सीएम सरान की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा तें आपूण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो म्हणून. म्हाका तांकां म्हणचें आसा, सीएम सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल न्ही, ते हॉस्पिटल आमकां जीएमसी सारखे युनिट हॉस्पिटल ते गरजेचें आसा. कारण फोंडेची लोकसंख्या भरपूर वाडलेली आसा. त्याच भायर दुसऱ्या वाठाराचे जे उसगांव आसा, धारबांदोडा आसा, हेवटेन बोरये आसा, शिरोडा आसा, त्या भायर मडकय आसा, पिरोळ आसा, हे सगळे लोक जे आसा ते आयज फोंड्याच्या आयडी हॉस्पिटलाचेर डिपेंडंट आसा. सो तुमी जेन्ना तुमी सरकारान अजुनूय आसा, तुमी सरकारांच्या भायर ना, तुमी जे आयज इतके वर्सां तुमी काम केलें ना ते तुमी आयज सरकारान रावन तुमी कशें करतले ते आमकां पळोवपाक जाय. ह्या 6 म्हयन्या भितर तुमी जे उतर दिलां ते तुमी पाळपाक जाय फोंडेकाराच्या हेल्थाक लागून. आनी ते जर तुमी काम करिना जाल्यार आमी तुमच्या फाटीक लागून हें काम करून दाखयतले हें मात तुमकां हांव सांगता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. प्रश्न आसा तर तुम्ही आता म्हटलं इलेक्शन रद्द जावपाची वाडो जसो न्यायालयान दिला तेन्ना पॉलिटिशियन आणि न्यायालय ही वेवस्था मॅनेज जाताली अशें ना, पळय आमी न्यायालयाचेर केन्नाच प्रश्न करचे ना. दॅट इज द लास्ट होप रिमेनिंग फॉर अस. आज भारतीय जनता पार्टीन जे सगळे जे खांबे असतात ते सगळे पोकळ करपाचो प्रयत्न करपाचो केला ताणें, पूण आमी न्यायालयाचेर कांयच वायट उलोवंक शकना. आनी न्यायालयान इतलेंच म्हणा की दे हॅव फॉलोड द लेटर ऑफ द लॉ. आनी काल जशें हांवें म्हळें की ओनली थिंग द हायकोर्ट कुड हॅव डन इज हे जजमेंट जे आसा जे थोडे दीस पयलीं जर आयिल्ले जाल्यार ताका अपील करपाक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आशिल्ली. जेन्ना पोलिंग स्टार्ट जावपाची थोड्याच वरां पयलीं, दिसा पयलीं सुद्दां न्ही, थोड्या वरां पयलीं जेन्ना अशें जजमेंट येता देर इज नो स्कोप टू इवन गो टू अवर हायर कोर्ट. आनी आमकां खात्री आशिल्ली की सुप्रीम कोर्ट वूड हॅव लुक्ड एट दीस इन अ व्हेरी डिफरंट वे. सो हें एक आमकां एक हें आशिल्लें. आनी दुसरें जें हांवें काल म्हणिल्लें की कायदो जो आसता द लॉ ताचो
लेटर ऑफ द लॉ आणि स्पिरिट ऑफ द लॉ अशें आसता, दोन हे आसतात. जे ऍक्च्युअली बरयल्लें आसता पळय ताका लेटर ऑफ द लॉ म्हणटा, आणि ते कित्या खातीर बरयल्ले, ताजो उद्देश कितें, दॅट इज द स्पिरिट ऑफ द लॉ. आता जेन्ना कायद्यान बरयलां की आमदाराक कमीत कमी 1 वर्स मेळूंक जाय, नाजाल्यार इलेक्शन जावंक नाका, जाल्यार ताजो उद्देश कितें आशिल्लो की फक्त एका वर्साच्या कार्यकाळा खातीर जो इलेक्शनाचो खर्च जाता, जो सगळो एफर्ट घालचो पडटा, जो कोड ऑफ कंडक्ट लावचो पडटा, सगळे डेव्हलपमेंट थांबोवचे पडटा, ते जावंक जायना म्हणून हो कायदो केल्लो. पूण ह्या केसीन इफ यू सी दिस वॉज नॉट एप्लिकेबल एट ऑल. सगळो खर्च, सगळो एफर्ट जाल्लो, थोड्याच वरांनी वोटिंग जावपाचे सुरू जावपाचे आशिल्ले, थोडे पोस्टल बॅलट कास्ट सुद्धा जाल्ले. So in this case, we had expected that the Honorable High Court would have taken it in a different manner. पण जसे सांगले, we respect the order of the High Court. ताजेर आमची कांयच टिका ना. पण it is sad that today ताजो इफेक्ट असो जाल्लो आसा की फोंडेकारांक आता 16 महिने आमदार आसतना. कितें तुजे बद्दल एक मदीं प्रचार सुरू आसतना चेकाचे इश्यू येयलो पळय, तो बीजेपीनूच केलो सांगपाचें. ना, तशें म्हणपाचें ना म्हाका, कारण ती केस जी आशिल्ली ती 2023ची केस. पूण एक गोश्ट सांगपाक म्हटल्यार जसो जसो आमचो प्रतिसाद वाडत गेलो, जशे जशे कॅम्पेनीक आमचो प्रतिसाद मेळत गेलो, तशें तशें दोगांयकूय मातशें भंय पडलेलो आनी एक निकाल वेगळो लागतलो म्हणून तांकां कळून येयल्लो, म्हणून मी अशें जालां आसतलें अशें आमचो विचार. पूण आमकां इन्फॉर्मेशन कन्फर्म्ड आशिल्ले की तांचे जे नॉन अवेलेबल वॉरंट आशिल्लो तो पुलिसां कडेन पाविल्लो आनी थोड्याच वरांनी ताका ते अरेस्ट करपाचे आशिल्ले. दीस वॉज कन्फर्म. आनी जेन्ना आमी लोकां समोर आयले, आनी थँक्स टू मिडिया, तुमी सगळे लायव्ह गेले आनी आमी दाखयले की आमी लोकां समोर उबे आसा, आनी तेन्ना तांकां कळ्ळें की बाबा हाका अरेस्ट केल्यार ते पॉलिटिकली तांकां वायट पडटलें म्हणून तांणी ते करूंक ना. पूण डेफिनेटली इवन दो केस ताजो प्रक्रिया वेगळी आशिल्ली, भारतीय जनता पार्टीन हाजो गैरवापर करपाचो प्रयत्न केल्लो. सुदीन ढवळीकारान आयज असो स्टेटमेंट दिलो की तो कोर्टान गेल्लो तेच्या पयलीं तो तेंचें म्हणणें आसा की पार्टी बीजेपी वचूंक शकना, कारण तुमी जर निकाल लागपाक 6 दीस आसले, 2 तारखेर मागीर जजमेंट तेंच्यांनी राखून दवरलो आनी 8 तारखेर जजमेंट दिलो. तेच्या मदीं काळ तुमी कित्याक वचोंक ना, तुमी कोर्टान कित्याक वचोंक ना हें थांबोवपा खातीर, जे इलेक्शन जावन कंटिन्यू अशें हें करपाक तुमी कित्याक वचोंक ना. न्ही, हातूंत कितें आसा पळय, जशें बाब गितेशानूय सांगलें, जेन्ना रिपोर्टर काल दीपक ढवळीकाराक विचारलें, ताणें मानून घेतलें की हे बीजेपीनूच केलां म्हणून. ताणें ताजो मुद्दम तुमी माझे कितें म्हणणें आसा, ते बीजेपी तुमचें हें आसा, पूण ते हें आसा पळय तो कोर्टान गेल्लो इलेक्शन कॅन्सल जावचें म्हणून सांगपाक, सो ते जावचें म्हणून हें करपाक तुमी कित्याक वचोंक ना. न्ही पळय, इलेक्शना पयलीं न्ही सदांच केसी आसता. लास्ट केन्ना इलेक्शन जाल्लें, CCPचें इलेक्शन जाल्लें पयलूच, ताच्या पयलीं 2 केसी कोर्टान गेल्ल्यो की हें रद्द जावचें आनी हें सारकें जावना, तें सारकें जावना. सगळ्या इलेक्शना पयलीं केसी घालताच कोण नाल्यार कोण, आनी त्यो केसी भायर वता. बिकॉज लास्टाक कितें आसा, इवन बाय कॉन्स्टिट्युशनल लॉ तुमी पळयल्यार कोर्ट्स डू नॉट टेक अ व्हेरी स्ट्रॉंग व्यू ऑफ petitions against elections few days before the elections. सो आमकांय अशी आयडिया नाशिल्ली की अशा तरेन हे डेव्हलपमेंट जातलें. आनी तुमी पळयलें की नॉट जस्ट गोवा, हे आतां ऑलमोस्ट एक नॅशनल न्यूज जाल्ली आसा की थोड्याच वरां पयलीं, पोलिंगाच्या पयलीं हें इलेक्शन रद्द जाल्लें. सो जशें सांगलें, हे सगळें षडयंत्र बऱ्या भशेन भारतीय जनता पार्टीन रचयल्लें आसा. हें गोंयकारां समोर जाल्लें आसा आनी गोंयकारांक आतां कळिल्लें आसा. पण आता जेन्ना इलेक्शनाच्या निमतान जेन्ना असेंब्ली सेशन तुम्ही कर्टेल केली, तुमकां 39A डिस्कशन करपाचें नाशिल्लें. इलेक्शनाचो मुद्दो घेवन तुम्ही असेंब्ली सेशन कर्टेल केली आनी आता तुम्ही इलेक्शन रद्द करून घेतलें. तुम्ही जे आता नॅशनल पार्टी म्हणून जे हें करता तुम्ही इतके लायटली घेतले, तो कोण हेका गेला कोर्टान गेला म्हणून तुम्ही लायटली घेतले अशें दिसता तुमकां. तुम्ही म्हणटा तुमकां अशें अपेक्षा नासली असो निकाल येतलो, अशें जालें ना तें, तुम्ही लायटली घेतलेले अशें जालें. जशें सांगलें, केन्नाच अशें जावपूच ना की इलेक्शनाच्या थोड्याच वरां पयलीं
इलेक्शन रद्द जालां जाल्यार तुमी सांगात जर अशी कितें तरी एक आयडिया आशिल्ली सुद्दां जाल्यार डेफिनेटली म्हाका Already दिसता नागपूर जाल्ले म्हणटा न्हू ती तुमकां स्टडी नासली खबर नासली अशें जावं शकता म्हणून नागपूर ऑलरेडी ना, तशें पळयल्यार पंजाब आनी हरियाणाचे सुद्दां एक कोर्ट ऑर्डर आसा इन वीच 3 महिन्या पयलीं म्हणजे फक्त जो आमदार निवडून येतो ताका फक्त 3 महिने आसतले टील द नेक्स्ट इलेक्शन त्या इलेक्शनान सुद्दां पंजाब हायकोर्टान पॉझिटिव्ह ऑर्डर दिली की इलेक्शन जावनी म्हणून ती अपील करून सुप्रीम कोर्टान गेल्ले जे पेटिशनर आशिल्ले सुप्रीम कोर्टान सुद्दां ती अपहोल्ड केली सो वी वर कॉन्फिडंट दॅट द कोर्ट वूड rule in favor of this election and not in favor of the petitioners. गिरीश बाब जे तुमकां लॉस पर्सनल लॉस जाले की तुमी स्पेंड केला आसतले फॉर द इलेक्शन हू यू थिंक इज रिस्पॉन्सिबल नाव फॉर दिस मागीर कितें तुमी कितें हें आमी सध्या लिगल टिमी कडेन उलयता आमच्या कशें कितें लिगली एक्शन घेवपाचें आसा ते प्रयत्न चालू आसा आनी ते आमी घेतले And not just म्हणजे पार्टी एक्सपेन्सीस पूण सरकाराचे इतले एक्सपेन्सीस दे हॅव गॉन डावन द ड्रेन सो वायट दिसता पळोवपाक बिकॉज भारतीय जनता पार्टी फॉर सम स्मॉल नॅरो पॉलिटिकल गेन एक 8 महिन्या खातीर तांकां ते हें करपाक जायनाशिल्लें म्हणून इतले तांणी लाखांनी रुपया आनी कितलेशेच सरकारी कर्मचाऱ्यांचो टायम वेस्ट केलो सरकारी यंत्रणाचो टायम वेस्ट केलो आनी म्हळ्यार डेव्हलपमेंट बंद जावचें पडलें असेंब्ली इलेक्शन त्या निमतान तांणी कर्टेल केली सो डेफिनेटली लायक आय सेड ओवरऑल इफ यू सी गोंयकारांनी पळयलां हें सरकार भियेल्लें आसा द प्रमोद सावंत सरकार इज स्कॅर्ड जे असेंब्ली सेशन कर्टेल करपाचो जो डिसिजन आशिल्लो तशेंच हें षडयंत्र करून हें इलेक्शन कॅन्सल करपाचें जें डिसिजन आसा इट इज ओन्ली अ सायन ऑफ फियर की 2027 हें पडपाचें आसा डू यू थिंक असेंब्ली सेशन शुड रिज्यूम Definitely, and our MLAs will make a separate appeal for that. Because आता सामके clear जाल्ले आसा why the Sawant Sarkar used the excuse of the election to curtail the assembly session. It was to avoid discussion on 39A. आणि काल Justice Ferdin Lebelo सरांनी सांगिल्ले आसा की now the government has to take an action and allow this discussion to happen and take the right decision. Thank you.